जायपुरचो म्हणजे आतां 110 वर्सां वयर जाले जायपुरचेर आनी आमच्यो जायो सामक्यो फेमस सारक्यो प्रत्येक जायांक हांगसर तुका तो आमचो वास तुका दुसरे कडेन खंयच्याच जायांक वास येना. सगळ्यांक उजो घालून मे म्हयन्याक सगळ्यांक उजो घालून तांकां रसायन घालून ती नश्ट केल्ली आसा आनी ते जायांचेर आमी फुलकार समाज एक पोट भरताले पूण जे कडेन 10,000 जाताले तेंचे कडेन 2,000 दिवपाक जायना अशें जाल्लें आसा. ही आमची 110वी जायांची पुजा. आणि तयारी कशी चालली जाय पुजेची? तयारी बरी चल्ल्या जाल्या आमच्या त्या 2-4 दीस जाले आमी कामाक लागलेले आसा. पण जायपुजी तयारी कशी करतात म्हळ्यार इतक्यो जायो हाडटा खंयच्यान सारक्यो? जायो हाडटा म्हणजे आमचे सगळे हांगा जवळ जवळ ह्या नायक फुलकार समाजान 60 कुटुंबां आसा आनी हे सगळे कुटुंबाचे जायांचे मळे आसा. पूण अंदू कितें जालां म्हाका कळना, कोणें तरी म्हाका भायले कोण वयता घाटी बिटी कळना, सगळे मळे आमचे हुडकून उडयल्ले आसा. तेन्ना आमकां जायांचें खूब नुकसान जाल्लें आसा. सो हरशीं कितल्यो आसतल्यो जायो म्हणून कितले शॉर्टेज पडोंक शकता? म्हळ्यार पयलीं आसतल्यो जाय इतके जायो कमी कशे पडटल्यो? जावंक शकता. अंदू म्हाका दिसता जवळ जवळ कांय न्ही म्हटल्यार एक 2 लाख सुमार नुकसान जातलें आमच्या जायांचें. हय. तुमचो जाया मळो आशिल्लो? आसा आमच्या जायांचो मळो आसा. आमच्या जायाच्या मळ्याक उजो लागला, बाकीच्या लोकांचे लागल्या. आनी केन्ना असो उजो घातलो म्हळ्यार टायम कितें असो म्हणजे तो आमी आमगेले शिगम्याची सत्री घेवन भोंवताले खंय लोकांच्या घरांनी आमी सत्री घेवन भोंवता तेन्ना आमकां कोण तरी मंगेशींतल्याक सांगलें की कोण तरी तुमच्या मळ्यांक उजो घातला कितें म्हणून आमी तशेंच थंय भुरगे अर्दे आमगेले जात थंय सत्री सोडून धांवून गेले. पळय जाल्यार परत मळो सगळो पेट्टालो सामको भगभगीत दनपारचे जवळ जवळ 2 जातलीं दोनाच्या अंदाजार. मागीर तुमी कंप्लेन बी केल्ली? कंप्लेन बिम्प्लेन आमी सगळी केल्ली आसा पूण आतां कोणूच तेजेर एक्शन घेना. ती जायो कितल्यो आसतल्यो आनी आतां कश्यो कमी जाल्या? कमी जालें म्हणजे घराचें कामय करिना, घराचें काम सारकें जायना, एकाकच जायना म्हणजे घरांत कमी. मळो आमचो मळो आसा. तुमचेच मळ्याक उजो लागलेलो अशें कितें आसा? आमचे लागले आनी आमचे थोडे मेंबरांचे मळ्याक उजो लागला. तुमचे जायाक जे मळ्याक उजो लागला कितल्योश्यो जायो तुमकां लॉस जालें? कमीत कमी 7-8 हजार जायो लॉस जाले. 7-8 लॉस जालें. मार्दोळची जायाची पुजा ही आख्खी गोंयांत फेमस आसा. पूण ह्या वर्सा कोणी जर ते मार्दोळचे फुलकार आसा तेंचे जायाच्या मळ्यान खंय उजो घातलो आनी हे कारणान तांकां ज्यो जायो गावता तश्यो गावना. हे वर्स तांकां खूब लॉसूय बीन जाल्ले आसा आनी कोणी उजो घातलेलो ताका कोणी आजून ऑथॉरिटीन धरूंकूच ना. तेंच्यांनी कंप्लेनूय केल्या पूण आजून खंय ताका ऑथॉरिटीन धरूंक ना. जायो कमी आसा म्हणून तांकां खंय दुसरें वाहन करचें पडलें. कारण एकूच डिमांड आसा की तांकां कोण जायांच्या मळ्याक जो उजो घातला तांकां धरचें म्हणून, ना जाल्यार तांकां कॉम्पन्सेशन कितें तरी दिवचें म्हणून. स्टुडंटां खातीर शिरीष कुंकळकार. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.